शेखर गो यूट्यूब चॅनल। हांव आतां म्हापसा जुंता हावस ज्या जाग्यार आहा, जुंता हावसाची बिल्डींग आतां ती पळोवणी जालेली आहा, थंयसर हांव आहा। आतां हो जो रस्तो दाखय, हो रस्तो स्ट्रेट अलंकार थिएटर कडेन गेला, आदले अलंकार थिएटर, आनी हो जुंता हावस। आनी हे जे आतां हांगासर एक पोरणे आतां एक बिल्डींग दिसता, ही हेच्या वयर आब्रियो लोबोचे स्टुडियो आसलो आदी। हे पळय सकयल घे आतां हांगासर अंडरग्रावंड केबलिंग वाल्यांनी आतां कितें केलां तें पळय। हे आतां अंडरग्रावंड केबलिंगचें काम पळयात। हे जे आतां लायटीचे केबल आहात, आतां हे जे आतां शॉपां आहात तांकां कनेक्शन दिवपाक हे जे केबल दमणेन घालपाक अंडरग्रावंड घालपाचे हाडून ते आतां हेका कितें म्हणपाचें हांव नको, हे आतां ओवरग्रावंड घातल्यात काय अंडरग्रावंड घातल्यात कितें म्हणपाचें तें, म्हळ्यार भायल्यान घातलेलें आहा। ही जी आतां स्टेप्स आहा ह्या शॉपांची, ही ओल्ड जी शॉपां आहात हे आतां भायल्यान येयल्लेले हेंच्यांनी, आनी काम पळय कसलें तें खिळे मारलेले आहात क्लॅम्प लावन। हांगासर क्लॅम्पूय तुटलेले आहा एक, आनी हो मिटर कडेन केबल हाडला। म्हणजे हें आतां एक्चुली दमणीन वचोंक जाय आसलेलें, तें भायल्यान हाडला, शॉर्टकट मारला दिसता। आनी डायरेक्ट खिळे हाडून मारलेले आहात। ड्रील मशीनूय यूज करूंक ना खिळे मारपाक। हे कितें आतां हें करतात, कितें शॉर्टकट मारतात सवाय काम करपाक। हे पळय हो जो केबल आतां येयल्लो आहा, हे पळय ह्या असो येयल्लो हांगासून। आतां म्हाका कोण सांगतालो खणला आनी डायरेक्ट माती घातली हेजेर, आनी ती केबल घातली आनी माती घातली म्हणून कितें हो येयल्लो आहा। आनी हो आतां केबलिंग तेंच्यान आतां गव्हर्मेंटान हें केलां की अंडरग्रावंड केबलिंग येतलो आनी तो घरा पर्यंत लागतलो मिटरा कडेन अशें। पण बरी हे तेंच्यांनी बरी गजाल आसा, पण दुर्दैव अशें आहा की हांगासर हे अंडरग्रावंड केबल ना। हो आतां तेंच्या सोपाणाच्या हेज्या वयल्यान लावन येला, आनी थंय फुडल्यानच्यान तो बोर्ड मेन बोर्ड आहा थंयच्यान तेंच्यांनी हितूरच्यान हाडला, अंडरग्रावंड हाडला। आनी हांगासर तेंच्यांनी हे तेंचे दुरीक घर हे सोंपता पळय भिंत, थंयच्यान तेंच्यांनी तो हेका लायला, स्टेप्सा कडेन सकयल लायला ड्रील मारून तांकां क्लॅम्पां लावन। पण हे कसलें काम, हो अंडरग्रावंड हो फाल्यां सकाळी थंयसर पळय थंय उंदीर भोंवता, ते हांगा कोण न्हिदता ते उजो घालता न्ही ते पळय, आनी ते उंदीर भोंवता ते जेवण बिवण उडयल्लें आहा तेंच्यांनी। हे फाल्यां के उंदीर बिंदीर खातले मरे भायर, आख्खी बिल्डींगूच कोलाप्स करून उडयतले। हे कितें हें बिल्डींग सोड, बाकी लोकांक लायट आशिना। आनी हो वेपार कसलो हो तर आतां हो अंडरग्रावंड म्हणटा, अंडरग्रावंड कितें तर हे, आनी हे लोकूय मरोंक हय हेंचे हेच हांगासर फाल्यां की कितें उडयतले जळले तांकां कळचें ना, ते आसतना हेजेर आपल्या हेजेर ते सगळें जळोन उडयतले। आख्खे लोकांचे सगळे तुमी इन्स्ट्रुमेंट बिन्स्ट्रुमेंट सगळे काबार करून उडयतले। असो उजो लागतलो की चान्सूच ना हांगा कोणाकूच काय कळ, कित्याक हे फाटल्या सायडीक पडटा, कोणाकूच काय कळ, कित्याक हेवटेन लोक सगळे आपापल्या बिल्डिंगेन आसतात, कोण रातचे हांगा रहिदारी कांय ना, हे कांयच कळपाचें ना। तेन्ना हे क्लॅम्पां मारल्या ती पळय, ती क्लॅम्पां पळय रे, क्लॅम्पां मारल्या पळय, खिळ्यान मारिंगूय करूंक ना। हांगासर हे क्लॅम्पां पळय, हे कितें हे ड्रील मशीन यूज करूंक ना, हेका केल्या सुद्दां व्यवस्थित करूंक जाय आसलें न्ही। हे कितें हे हे लोकांच्या मांडांनी हे पळय हे घराक दिल्या भायर, तेवटेन त्या मांडाचेर घातल्या, ते मांड बंद आसा। कितें हे वेपार हो, फाल्यां सकाळी हांव तुका सांगता शेखर 101% हेका कितें ना कितें तरी प्रॉब्लेम जातलो शॉर्टकट हांगासून। हे शॉर्टकट सगळो वेपार हो, आनी कांय ना। हे कितें हे पळय अंडरग्रावंड केबल लोक बसता हांगा न्हू, हेंचे उलय मार हेच मरोंक फाल्यां म्हणून, हेच बसता न्ही हांगासर जेवपाक बसल्या म्हणून, जेवपाक बी बसल्या तेच ते काम वालेच ते काम करता, तेच केबल वाले तांकां काय ब्लेम कर, काम करता रे किधर केबल का, लेकिन ये केबल ऐसा क्या हांगा कोण कोण बसले न्हू तेंचे सगळ्यांचे पोलीस व्हेरिफिकेशन जावपाक जाय। कितें म्हणटा तुमी, कित्याक आज जितले लेबर हांगा लेआउट अशे बसलेले आसता जेवपाक बीन अनआयडेंटिफाय जातात, तेंचे पोलीस व्हेरिफिकेशन करपाची गरज आसा। आनी हे जे कोणाक जे लेबर कॉन्ट्रॅक्टरान समजा हाडून सोडला हांगा खंयच्या कामाक लागून, सो ही हॅज टू टेक केअर वेदर दे आर प्रॉपरली स्क्रीन्ड
तेंचें व्हेरिफिकेशन आसपाक जाय आनी कन्सर्न डिपार्टमेंटाक तेंच्यांनी दिवपाक जाय तेंचे खंयच्या रुमान रावता रूम ओनराची हिस्ट्री घेवपाक जाय तांची हिस्ट्री फ्रॉम वेअर दे हॅव कम विच इज व्हेरी इम्पॉर्टंट बिकॉज वी हॅव सीन इन गोवा देर इज अ मायग्रंट क्रायम्स जो जाता हे मायग्रंट लेबराक लागून सो तेजेर खंय तरी आळ हाडपा खातीर आमकां हे सगळी करपाची गरज आसा अशें म्हाका दिसता. थँक्यू. यस रायट तुजें. तुम्ही शेखर आता ही जी शॉपां हांकां दिवपाक असो वयल्यान हाडलेलो आहा ह्या शॉपांक दिवपाक कनेक्शन दिवपाक अशें केबल हाडल्या हे वयल्यान. तुमकां वयल्यान हाडला हां आनी तुमकां हाडला केबल हां तेंच्यानी हां हो तुजो आतां हे वयल्यान हाडल्या तेंच्यांनी हय आनी इतले ताका तुमी विचारू नका आपण करून गेले ते आनी ते थंय सकयल ते मारला पळय ते बी तेंचेच केले ना हां हय तेंच्यान केले न्हू ते भायल्यान मारला तेंच्यांनी ते भायल्यान मारले भायर हरशीं ते जमनीन येवंक जाय न्हू हा भितर अंडरग्राउंड म्हटले अंडरग्राउंड ना हय सारकें ते मग तेचे फाल्यां कोणाक शॉक येवंक शकना न्ही सर हय फाल्यां हुंदरांनी बी कितें खाल्लें हां खातले गेले डेंजर ते एक्चुली जे आतां सायटीक मारला ते सामकें डेंजरस आहा आतां हांव नको तेंची कशी कितें कामां अंडरग्रावंड केबलिंगची ती हांव निलेश शिरोडकार उलयतां पळय हें गव्हर्मेंटाचें हें सरकाराचें अंडरग्रावंड केबलिंग काम जें जाल्लें आसा हें खरेंच बरें करतात पूण हें हांगा हें पळयतात तुमी जाल्यार पळयात कशें केल्लें पद्दतीन केल्लें आसा तें पळयात हें एक्चुली हें पोनाक वचपाक जाय आसलें हें जमनीनसून येवपाक जाय आसलें पूण हें तांच्यांनी थंय ना करता वयरसून घेतलां पूण हें म्हाका खंय तरी चुकीचें दिसता. एक्चुली हें जें केल्लें आसा न्हू तें खूब बरें करता सरकार फुडें पर्यंत आमचें आनीक पळयात कशें केलां दाखयता ते फुडलें काय हांगासर पळयात हें हांगासर पळय सामकें गड्डारा पोंसून हाडपाक जाय आशिल्लें तें तेंच्यांनी कशें केलां पळय आनी हेका कितेंय जावंक शकता एनी टायम तर कोणें फाल्यां तर कितें लिकेज जालें कितें जालें गड्डाराचें वयर दवरलेलें आसा तें तेंच्यांनी सारकें सिस्टमॅटीक करचें इतलेंच म्हणटा हांव. थोडे लोक आनी मागीर रातचे हांगासर मागीर ते खंय तरी भानगडी जातात मागीर आमी कितें म्हणटा चोरी जाली हें जालें पूण अशें बसलेले आसता पळय तेंचेर आमची न आतां जस्ट एकट्यान आमकां एक बायट दिली पळय खरी गजाल आसा ती तशेंच आसूंक जाय खरें प्रत्येकाक एक हें आसूंक जाय की अशें जालेकूच बाबा कोण उलोवपी जावंक जाय अशें बरें दिसलें म्हाका तो उलयलो तो ते हेज्या आतां हांव कितें म्हणटा केबल आतां अंडरग्रावंड केबल म्हणटा पळय ते हेजेर तेंच्यांनी परत विचार करचो आनी हे कितें आहा ते वेवस्थीत केबल घालचे हे अशें जावचें ना फाल्यां सकाळ हे चोरून सुद्दां व्हरपी आनी केबल हे लायटीचे सुद्दां म्हणून लोकांक काय ना लोकांक काय पडलें ना शॉक बी म्हणटाले मागीर ते हांव केबल चोरून सुद्दां व्हरोंक अशी कापून अशी परिस्थिती आहा आनी जातलेच ते कित्याक हे फाटल्या सायडी हांगासर कोणून आतात पळय आतां ह्यो दनपारां म्हणून दिसता सांजचे येयशे जाल्यार हांगा कांय नासता तेन्ना हांव ऑथॉरिटीक सांगता हे डिपार्टमेंटाक की हेजेर बारीकशें लक्ष करचें आनी हो केबलिंग आसा पळय ते सारको वेवस्थीत घालचो. आतां फाल्यां हेगे ते म्हणटले टेम्पररी बी ना तुमी परमनंट कितें तें करा टेम्पररी म्हणजे परत तुमी मागीर तेजेर टेंडर काडपाची ही नाटकां आसता खूब ते परमनंट करा कोणाचो प्रत्येक हांवें खूब जाणां कडेन पळयलां अशें की थोड्यांच्या घरांनी बी कसोय केबल घातला तशें घालूं नाका वेवस्थीत केबल घाल हो लायफ टायम हे लोकांचे सेव हे इलेक्ट्रीक हे बाकीचे हे न्ही ते आनी फाल्यां तर हांगा तर नेवी बिल्डींग येयले म्हणून हे पडून जाला तेन्ना मागीर हे केबल कितें करपाचें तेन्ना परत तुका सांगलें तेजें शेकर टेंडर परत न्ही मागीर कोणी बिल्डरान घालपाचें बिल्डरान कोण घालतलो तो ते आमीच घालूंक जाय गव्हर्मेंटानूच घालचे पडटले हे कितें नाकाल्लें गेलें तेन्ना हांव म्हणटा कितें तशेंच आतां फाटल्या फावटी आमी थोडी बिल्डींग ह्यो ओल्ड बिल्डींग आसल्यो बी म्हूण सांगलेले पळय तेजेर तुमी विचार करूंक जाय आनी त्या बिल्डींगेचेर बी मातसो तेंच्यांनी निर्णय फाटी घेवंक जाय कित्याक सांग हो परत डबल खर्च येतलो हो तूं शेखर म्हटलें तर हो बिल्डर काय करचो ना तो म्हणटालो आपल्याक काय लागना थोडे बिल्डर आसा ते एक टायम बेर करूं शकता चल आपूण करता म्हणून आसा तशें ना न्ही पूण हें कितें आसा थोडे म्हणटालो आमी कित्याक खर्च करूं हो थोडो खर्च जावचो ना ही आतां ही फर्स्ट फ्लोरूच आहा तो आनीक 5 फ्लोर 6 फ्लोर काडटलो पळय तेन्ना तेजेर तेका खर्च कितलो येतलो तेजेर तो विचार करतलो तेन्ना हांव गव्हर्मेंटा कडेन रिक्वेस्ट करता की हेजेर प्रॉपर कितें तें सोल्युशन करचें आनी हांगासलो हो विशय कितें आहा तो पळय लोकांक बरें हें करून दिवचें. थँक्यू. तशेंच आतां तेंच्यांनी हें आतां सकलसून हाडलां हांगासून सकलसून हाडलो केबल हो
हो आतां अंडरग्रावंडूच धाडलेलो आहा म्हण हांगा कितें केलां पळय हे आतां व्हाळा वरसून येयलेलो आहा फाल्यां जर हांगासर कोणाची स्कूटर पडली कितें गाडी पडली परतें फाल्यां तेजें कनेक्शन डिसकनेक्ट जावंक आहा आनी कितें जावंक आहा तुटोंक आहा शॉक येवंक आहा पळय हें काम पळय कशें कितें तें पळय आतां